राजेश बाब, फाल्यांच्यान मॉल दी गोवा कडल्यान रस्तो बंद करपाचो हे केला आनी जानेवारीन केन्ना तरी ओपन करपाचें येता. तेजेर तुमचे प्रतिक्रिया कशी आसा? पळय कशें आसा मरे, प्रत्येक वेळा आमचे हिंदू खत्रेमी. आतां जो गोंयांत 27 तारखेक आमची प्रत्येक गोंयकाराची चवथ आनी चवथीच्या निमतान प्रत्येक हिंदू समाज आपले मार्केटींग किंवा कडधान्य म्हण वेगवेगळ्या भागांत वचून ते परचेस करून वेगळे आनी मार्केटींग भुरग्यांक कपडे म्हण हे म्हण 5 दिसांनी कितें घोडे मारपाक सोदता सरकार? एखादो तुमकां रस्तो मेन बंद करपाचो असलो तो हायवेचो जाल्यार चवथ जावन मागीर बंद करपाचो. प्रत्येक वेळा तुम्ही जेन्ना कितें आसता पळय, 2 वर्सां हांव पळयता, पोरू सुद्दां जेन्ना एग्जामी सुरू जाल्यो तेच दिसा मांडवी ब्रिज बंद. SSC एग्जामी जाल्यो परतो मांडवीचे ब्रिज. अरे तुमकां तेन्नाच अधोगती सुचता ही? अरे फाल्यां परवा मनशाची चवथ लागलेली आसा मरे. एखादे कोण माटोळी हाडपाक वयता, भुरग्यांक कपडे हाडपाक वयता, तेंची मात्र विचार करा मरे. डेव्हलपमेंट जावप तेजेर दुमत ना. आतां रस्ते बंद करून हे आतां लोकांक सतोवपाचो हेंच्यांनी मुद्दाम प्लॅनिंग केल्लो आसा. 5 दीस फुडें व्हरा, बंद करा, तुमकां करूंक जाय मरे. आनी करता आसतना सांगला कितें आतां 4 दिसांक रस्तो बंद करूंक जाय, जानेवारी पर्यंत रोड बंद आसतलो. तो एखादो चवथ जाल्या उपरांत 11 दीस धर, 11 दीस जाल्या उपरांत मागीर तुमी रस्तो बंद करा, तुमकां जाय ते डेव्हलपमेंट करून दी. मिडल हे सगळे म्हणजे त्रास जातले म्हणटा ते मिडल क्लास लोकांक कितें हितून फेस करता फक्त मिडल क्लास लोक. हाय प्रोफायल मनशाक कांय त्रास जावपाचे ना. एखादो मनीस जो स्कुटरीन भोंवता पळय तेजे हाल जातले न्हू, विचार करण्या पडे कडेन. अरे हांव सकाळी उठून हांव पळयता मरे, तेसा हांव चुकोन म्हापसा जर बंदूच केलाय, पण तेसा गेल्या उपरांत म्हाका दिसना हांवें भुरगीं स्कुलाक वयता आसतना एखादो पेरंट्स बाबल्याक तिथे कांय जायना म्हणून 2-2, 3-3 भुरग्यांक बसोवन कशें कट मारता हांवें पळयला. जीव धोक्यान घालून भुरग्यांक आपल्या स्कुलान. आनी आतांच तुमी ह्या चवथीच्या निमतान तर रस्ते बंद करून तर गोंयच्या जनतेक सुदोवपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार तुमचे हिंदू खत्रेन उरपाचो आनी कांय म्हणपाचें ना. शेवटचो प्रश्न विचारता तुजो लास्ट अपील कितें करूंक सोदता तूं गव्हर्नमेंटाक? सरकारान हो जो निर्णय घेतला पळय तो 11 दीस फुडें व्हरचो आनी 11 दिसां नंतर तुमकां कितें जाय तें करचें, जेणे करून आमचे गोंयकार ज्या रस्त्यार रहदारी करता पळय तांकां रहदारी सुरळीत करूनी आनी चवथ आहा पळय तेंचो वेवस्थीत आनंद सण तेंचो वचोनी.